आरयू बी मागिल्लो म्हणजे रेल्वे ओवरब्रिज मागिल्लो पूण थंय तो फिजिबल जायना जालो सो ताजेरूय काम चालू आसा आमी सकयल्यान एक ब्रीज प्रपोज करपाक हें केला पूण ताजेरूय तांचें वर्कींग चालू आसा खंय फिजिबल आसा तितले लोकांक क्रॉसींग करपाचो प्रयत्न आमचो आसा राजीव खंय तरी हांगा लोकांची घरां वयता थोड्यांची सो तांकां तुमी कितें प्रोविजन बी करपाक शकता हांगा लोकांची घरां वचना घरान थोडे एन्क्रोचमेंट केल्ले आसा ते वतात घरां कोणाची वचना घरां एक दोग जाणांची तीग जाणांची म्हाका दिसता तीग जाणांचीच वता म्हणजे आमी पयलीं चड वतालीं पूण आमी सगळ्यांनी जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें रेल्वे करून आमी खूबशीं घरां सेव्ह केलीं सेवूच करना जाल्यार तांचे कोणाक आज सगळ्या घरान एक गाडी आसा स्कूटर आसा ती वचपा खातीर तांकां आमी वाट दवरल्या ताज्या खातीर हांव रेल्वे ऑथॉरिटीचेय बी हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा की त्यांनी आमचे सगळ्यांचे जे मागणें आशिल्लें तें आयकून आमकां जाय तशें केलां आतां ती तीन घरां जीं वतात तांकांय आमी सांगलां की तांकां खंय तरी आमी सपोर्ट करया आनी आमी तांचे कडेन उलोवणी आसा आमचे कडेन कॉन्टेक्टान आसा एकटो म्हाका दिसता शिफ्ट जालो आमी ताका हॅल्प केलो आतां दुसरे बाकीचे दोग जाणां आसा तांकां कोणाकूच वाऱ्यार पडूंक दिवचे ना आमी सगळ्यांक एडजस्टमेंट करुनूच काम करतले रेल्वेचे एक्सपान्शन प्लॅन चालू आसा आणि हाजे पहिले आम्ही तीन चारदा येऊन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेऊन आमचे वॉर्ड काउन्सिलर श्रद्धा माले ताकाय कॉन्फिडन्सान घेऊन आम्ही किती तरी वाट काढपाक अशी पळयता की रेल्वेचेय काम जाता आणि पब्लिकेकूय त्रास जायना अशें रेल्वेनूय आमकां खूब मदत केल्या आणि जाता तितली आमी घरां सेव्ह करपाक नाजाल्यार तांकां घरां फुडें इतलो जागो उरपा खातीर आमी सगळो प्रयत्न केला तातूंत रेल्वेनूय आमकां मदत केल्या थोड्या जाग्यार मातशे बॉटलनेक्स आसा ते बॉटलनेक्स कशें काडप आणि तातूंत भितर आमकां बेनिफीट कशें जातलें हें पळोवपाक आज आमी आयल्या सो आमी तांकां थोडे रिक्वेस्ट केल्या की तुमी रिटर्निंग वॉल आसा ती मातशी भायर घेवची जाता तितले म्हणजे मॅक्झिमम लिव्हरेज कितली आमकां मेळूंक शकता ती मेळची जाणे करून आमच्या लोकांक जे हांगा रावतात स्थानीक लोक आसा तांकां त्रास जावचो न्ही आमी अशें एक प्लॅन करपाक सोदता की दोनूय सायडीन वीन वीन सिट्युएशन आसचें म्हणून रेल्वेकूय डॅवलपमेंट तर जायच रेल्वे पसून जेन्ना आयली तेन्ना खुबश्यो गोष्टी जाल्यो पूण आज खूब ताज्या खातीर म्हाका दिसता की डॅवलपमेंटूय जावं तितलोच गरजेचो रेल्वेचें एक्सपान्शन जावं तितलेंच गरजेचें आनी आमी लोकांकूय सालवार करप हेंय बी तितलेंच गरजेचें सो दोगूय जाणां भितर एक बॅलन्स हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा त्या खातीर आमी खूब इन्स्पेक्शन घेतली म्हाका दिसता हें चवथे काय पांचवे इंच आमचो बॅनर्जी जो हाचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा रेल्वेचो तोय आमकां सपोर्ट करता आनी आमी पळयतले की जाता तितले मॅक्झिमम लोकांक हांगा सेफगार्ड करचे